सगळ्या माझ्या गोंयकारांक श्रीदेवी लयराई जात्रेची परबी गेल्या वर्सा शिरगांवान जे कितें स्टॅम्पेड चिंगरा जाल्ली ती ह्या वर्सा जावची न्हू म्हणून आमच्या गोंयच्या पुलिसांनी शिरगांवान बऱ्या तरेन बंदोबस्त केल्लो आसा. ताका लागून जे कोण जात्रेक वयतले तेंच्यांनी बऱ्या तरेन पुलिसांक कोऑपरेट सहकार्य करचें. शिरगांवान जात्रेक खुबशी जाणटे लोक येतात, बायलां येतात, भुरगीं येतात. समजा गर्देन कोण पडलो, कोणाक गरज आसा जाल्यार तांकां लोकांनी मदत करची. पुलिसांक सांगचे एम्ब्युलन्स असतील थंय ते तांकां कळोवचे आनी कसलीच गडबड घाई करची न्हू. सगल्यांक दर्शन बऱ्या तरेन मेळटलें. जे कोण धोण आसा तांकां बऱ्या तरेन होमखणांतसून वचोंक मेळटलें, जेणे करून सगल्यांनी बऱ्या तरेन शांततायेन एकामेकाक सांबाळून घेवचें इतलेंच मागता. जात्रेक खुबशे भुरगे येतात जे सोरो पिवन ड्रग्स घेवन येतात आनी आमच्या बायलांची चेडवांची ते फकाणां करतात. हांव मागता तुमचे कडेन की तुमी असली मस्तेपणां बंद करा, कारण श्रीदेवी लयराई तुमकां पळयता आनी केन्ना ना केन्ना तुमकां हेजे त्रास जातले इतलें लक्षांत दवरा. जात्रेक खुबशी आमची जाणटी बायलां दादले थंयसर फुलां विकतात, केळी कळे विकतात आनी ती बाबली आपल्या पोटा पाण्या खातीर काम करतात थंयसर. जर तुमी केन्ना तेंचे कडेन गिरायक घालपाक गेले जाल्यार चड करून थंयसर बार्गेन जाका वाणपण म्हणटात ते तुमी करूं नाका. समज तुजे कडेन घडटा जाल्यार तुमी ताका एक्स्ट्रा पयशे काडून दियात, ती तांकां आनी खोशी जातली. आनी जर समज जर तुमचे खरेंच घडना जाल्यार तुमी तुमकां जाय तशें वाणपण करूं शकतात, बट चडूय करूं नाका जेणे करून तांकां लॉस जातलो. आनी ते पयशांनी काय ती आपलो व्हडलो बंगलो बांदचो ना, ती आपल्या पोटा पाण्या खातीर ती काम करतात. सो तांकां मानम खोशयेन कितें तरी एक्स्ट्रा पयशे दिया, तुमचे ती बरें मागतली. सगळ्या म्हज्या गोंयकारांक परत एकदा श्रीदेवी लयराई जात्रेची परबी तुमची काळजी घेया. देव बरें करूं.